The Suleiman Khan case has seen a new twist after a short lull. In what could be constructed as the calm before the storm, the accused in the land fraud case accused the police of extracting a confession by threatening him and torturing him in custody. असा ते आलतीन सेशन कोर्टान आणि हिंगा सकाळी सोडी आम्ही सेशन कोर्टान आहले कित्याक हिंगा सुलेमान सिद्दीकी हाका हिंगा कोर्टाक हाडलेलो आसलो आणि आता कोर्टाक हाडलेले आसले ते आदी तेणे काल आमकां मिडियाक तेणे फोन केल्लो आणि आयज आपणाक हिंगा कोर्टाक हाडपाचो आहा म्हणून सांगून दिल्ले आणि तेणे अशें सांगलेलें कित्याक आपणाक सेकंड व्हिडिओ पळय काडूंक लायलोलो तो आपणाक गन पॉयंट करून काडूंक लायलोलो म्हणून अशें तेणें सांगलेलें फोनाचेर पूण आयज तेणें कोर्टाक घेवन हें सामकें सांगलें गन पॉयंट व्हिडिओ आपणाक हे करून काडूंक लायलोलो आणि पुलिसांनी फोर्सान आपणाक काडूंक लायलोलो आपणाक इलेक्ट्रीक लागून शॉक दिलो म्हणून सांगलें तेणें आणि अशेंय तेणें आतां सांगलें हिंगा जायतेच जाणांची तेणें पॉलिटिशनाची नांवां घेतली आणि अशेंय तेणें सांगलें आपणाक पुलिसांनी मारपाक आपणाक वो कितें हें करपाक आपणाच्या हातीक लागून काट घातलो अशें म्हूण सांगता हें आतां सगळी खबर खोरी वो फोट हें आतां हेचो इन्वेस्टिगेशन कोण करतलो आनी हें सारकें वो फोट आनी हेच्या बद्दल कोण झगडटलो आनी हेचो आमकां रिप्लाय कोण दितलो आनी हें फोट जाल्यार कोण प्रूफ करतले आनी सारकें आहा जाल्यार कित्याक हें सारकें म्हणून पुलिसांच्या उचेर आतां कोर्टाक काडलेलें पळय तिका सुलेमान सिद्दीकीन आमकां सांगून दिल्लें आहा आणि पहिलीचा व्हिडिओतून आरोप केला एमएलएच्या विरुद्ध खरे होय खरे सर इवन राहुल गुप्ताचे आरोप केला तो तुवें स्टेटमेंट केले की तुझे गन पॉइंटाचेर केला कितें म्हणून केले व्हिडिओ फेक सर सेकंड व्हिडिओ फेक सर गन पॉइंट लायले पुलिसांक होय सर गन पॉइंट लायले कारण शॉक दिले म्हाका इलेक्ट्रिक शॉक दिले सर किती नाला होय फेक व्हिडिओ आणि पहिलीचा व्हिडिओतून आरोप केला एमएलएच्या विरुद्ध होय खरे सर इवन राहुल गुप्ताचे आरोप केला Suleiman Khan, wanted for his alleged role in numerous land scams, first made headlines after his daring escape from police custody on December 12, reportedly with the help of an IRBN constable. Following his escape, Khan published a video accusing senior police officers of beating him severely on his legs in front of a ruling MLA. However, the plot thickened when Khan later released a second video retracting his earlier claims and accusing AAP State President Amit Palekar of pressuring him to make the initial video. Here's how Palekar, under the scanner for his alleged role in the whole episode, reacted to the latest bombshell. पहिली गजाल म्हणल्यार हांवें ज्या दिसा म्हाका आपयल्ले त्याच दिसा सेकंड जेन्ना आपयलो त्याच दिसा तो व्हिडिओ रिलीज जाल्लो अर्द वरा भितर सेकंड व्हिडिओ वेर यू आर सेयिंग दॅट की ते पयले व्हिडिओ काडिल्ले ते हांवें काडूंक लायिल्ले म्हणून ताका आनी हांवें त्याच वेळार सांगिल्लें की दॅट व्हिडिओ वीच वॉज रिलीज सेकंड डेचो तो कोणी रिलीज केलो खंयच्यान तो खंय पावलो हाजो सोर्स पुलिसांनी फायंड आउट करचो म्हणून आनी तातूंत जे स्टेटमेंट केला ते व्हेरीफाय करचे ते वाचता म्हणून दिसतालें म्हणून आज जर हो स्टेटमेंट हांवें आयकूंक ना पूण तुमकां जर मिडियाक तांणी जर सांगला ही गजाल जाल्यार हातल्यान हांवें त्याय दिसा सांगिल्लें की एक दीस असो येतलो की सत्य भायर येतलें म्हणून सो ही कर्तूत कोणी केली आनी केन्ना केली आनी कशी केली हें म्हाका दिसता फायंड आउट करचें पडटलें आनी वेदर क्रायम ब्रांच ऑफिसर्स आर इनवॉल्वड इन दीस हें फायंड आउट करचें पडटलें कारण विदावट दॅर गन पॉयंट कोणी केलो कोणी खंयच्या ऑफिसरान केलो आनी खंयच्या ऑफिसर आशिल्ले हाजेर इन्क्वायरी जावची पडटली आनी पुलीस डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता जी आज चल्ला पुलीस डिपार्टमेंट ज्या तरेन फंक्शनींग करता दीस शोज रिफ्लेक्शन ऑफ देअर फंक्शनींग बेसिकली एज टू वॉट दे कॅन मॅनिपुलेट सो एक गोष्ट आय ऑलवेज न्यू दॅट देर वॉज absolutely no truth in that video. They were trying to implicate me in that particular thing आणि गरजे भायर ताजो वापर करून पॉलिटिकल वापर करपाक सोदताले हातल्यान एक गोष्ट स्पश्ट जाली की तो सेकंड व्हिडिओ जो आसा तो फेक व्हिडिओ आनी तो ताका कोणी तरी काडपाक लायल्लो आतां तो कोणी लायल्लो काडपाक कित्याक लागून काडपाक लायल्लो आनी पुलिसांचो तातूंत कितलो इन्वॉल्वमेंट आसा तें म्हाका दिसता आय थिंक पुलीस वील बी एबल टू टेल यू बेटर बट दीस इज शॉकिंग अँड एब्सोल्युटली शॉकिंग फ्रॉम द पॉयंट ऑफ व्यू दॅट what extent can police go to implicate
ओपोजिशन जे लिडर्स आसा तांकां कशे तरेन त्रास करपाक जाय जाल्यार पुलीस कितेंय करपाक कशा एक्सटेंटाक वचपाक शकता हातूंत सरकाराचोय हात आसूंक शकता. Vincent Rosario, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.